तुम्ही ऑलरेडी तुमचं वोट कास्ट केलेलं आयज झेडपी इलेक्शन्स कशें आसा वातावरण हेंच्यान? खूब बरें आसा. आज बरीच थंडी पडल्या आनी ह्या थंडेच्या दिसान सुद्दां जेन्ना हांव सकाळीं 8:00 म्हजें पयलें मत मारपाक गेलो आमच्या बुथार आनी तेन्ना सुद्दां बरेच लोक सकाळीं फुडें येवन वोटिंगाक थंय हजर आशिल्ले. तें पळोवन खूब बरें दिसलें, कारण लोकां मदीं जागृती जाल्या. आमी प्रयत्न केल्लो की ह्या जिल्ला पंचायत निवडणुकेक चडांत चड मतदान जावचें, कारण आमी पळयता पंचायत आनी आमदारकीच्या निवडणुकेक खूब मतदान जाता, पूण जिल्ला पंचायत निवडणुकेक थोडें कमी जाता. पूण तरी सुद्दां ह्या फावट म्हाका एक आशा आसा की जवळ जवळ 70 ते 80% मतदान आमच्या ह्या दोनी कवळे आनी वेलिंग पिळवण वाठारांत जातलें. 3 मतदारसंघ तुमी झगडटा जिल्ल्याचे पळयत जाल्यार हिंगा 2 आनी मांद्रे 1. कशें आसा तुमचें? नक्कीच खूब बरें आसा. म्हजो स्वताचो इनवॉल्वमेंट म्हाका 2 मतदारसंघांत 2 जिल्ला पंचायत मतदारसंघांत म्हजो वावर आसा. एक कवळें आनी दुसरो वेलिंग पिळव. आनी जेन्ना आमी लोकांच्या दारां वताले तेन्ना बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी नक्की आमचे दोनी उमेदवार आसा ते मोठ्या मताधिक्यान निवडून येतले. आनी ह्या जिल्ला पंचायतीच्या इलेक्शनान तुका एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळो आनी एक फावट लोकांच्या दारांनी वचपाक. हाव इट वॉज? खूब बरो आशिल्लो. एक जेन्ना आमी काम करता, कारण म्हजें काम गेली कित्येक वर्सां चालू आसा, पूण जेन्ना घरां वता तेन्ना एक पर्सनल टच उरता आनी त्या वेळार लोकांच्यो इतर काही ज्यो समस्या आसत त्योय जाणून घेवपाक मेळटा. तांचे विचार आसतले आनी समाजा बाबतींत किंवा समाज बरो आनी जावपा खातीर ते विचारूय जाणून घेवन मुखार काम करपाक ताका एक बरो वाव मेळटा. थँक्यू.